Psalm chapter 5 verse 3. सरेस्पऱ्या सकाळच्या वेळार मुजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुजे मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. John chapter 10 verse 10. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वोमतोंच्या मापान ते मेळो म्हूण. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया सरेस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुबागी. Psalm chapter 35 verse 12. बरें केल्ल्याक ते म्हाका वायटान फारी करतात, हांव सारको एकसुरो जाला. Psalm chapter 105 verse 15. म्हज्या अभिशिक्ताक हात लायनाकात, म्हज्या प्रवाद्यांक कसलेंच वायट करिनाकात. John chapter 14 verse 18. हांव तुमकां आनता बरी सोडून वसना, हांव तुमचे सरशीन परतून येतलो. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. John chapter 14 verse 27. तुम्ही कंदकारची सोडा, तुम्ही भियोवचे नाका. दैवीक नियाळाची उतरां. 1 Chronicles chapter 16 verse 8 to 15. सरेस्पराची स्तुती करा, ताचे नाव उलो मारा, राष्ट्रामध्ये तांची कृत्या प्रगट करा. ताका गितां गाया, तांचे कीर्तन करा, ताच्या अद्भुत कृत्याचे वर्णन करा, ताच्या पवित्र नांवांतय अभिमान भोगा. सरेस्पराक सोदतल्यांची काळजां आनंदीत जावं. सरेस्पराक सोदा, ताची पदवी सोदा, सदांकाळ ताचे मुखामळ सोदा. ताणें केल्ल्या अद्भुत कृत्यांचो, ताणें दिल्ल्या खुणाचो आनी निर्णयाचो उडास दवरा. ताच्या सेवका इस्रायलाच्या वंशजानो, ताणें विसून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो, कित्याक तोच सरेस्पोर आमचो देव, सगळ्या पृथ्वेर विस्तारल्या ताची पदवी. आपल्या कराराचो 1000 पिळग्या पासो दिल्ल्या उतराचो सदांकाळ तो उडास दवरता.